दिसपट्टी उत्तर ऐकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नावान येवकार. जुनाची 23 तारीख 2024. ओरोंब आनीक शेवट. सर्वेस्वर म्हणटा हांव आल्फा आनी ओमेगा, हांवच ओरोंब आनीक शेवट. सर्वेस्वरूच ओरोंब आनीक शेवट. सगळ्याकीन एक पयलें नांव जें जावन आसा पळय सर्वेस्वराचें तें म्हटल्यार ओरोंब. आनीक उत्पत्तीचें पुस्तक 21 आनीक वडेकान आमी पळयता ओरोंबाक सर्वेस्परान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली. आनी जुवांच्या शुभ वर्तमान पासून आमी पळयता पयलेच जुवां अवेस्वर 1 आनीक 3. ओरोंबाक सगळे रचने आनी शब्द आसलो आनी शब्द देवा सोबे आसलो आनी शब्द देव आसलो. ओरोंबाक तो देवा सोबे आसलो, ताचे वरवीं सर्व वस्तू रचल्यात आनी रचलेल्या वस्तू मदें ताचें विणें रचून आयलें तें कांयच ना. आनीक स्तोत्र 102 आनीक 25 म्हणटा तुवें पृथ्वी रचल्यार काळांचे काळ जावन गेले, स्वर्गूय तुज्याच हाताची कामां. एक जो कविता बरयता पळय तो क्रिस्तांव जावन आसा आनी ताणें तें पयलेच तिरुकुला तें ताणें अशें बरयलें, ताचें नांव जावन आसलें तिरुकुलर. आनी ताणें म्हणलें सासणीक देव सुरवातेक सावन आसा आनीक तोच ह्या आख्ख्या संवसाराचो रचनो. आनीक हें ताणें बरयता आसतना पळय तें आदल्या काळाचें तेन्ना पासून जायते आनीक थिंगासर दुसरे जे देव आसतना तो अशें म्हणटा आनी तो तामिलान म्हणटा हे सगळे जे मुर्त्यो देवाच्यो केल्ल्यो आसा दुसरे पळय तांचे केल्ले व्हरतो पळय तो एकूच देव जावन आसा पळय तो जावन आसा जेहोवा देव, सर्वेस्पर देव. आनीक सर्वेस्पर पळय तो सुरवातेचो ओरोंबाचोच न्हय पूण शेवटाचोय, कित्याक आनीक तोच जावन आसा आमेन. कित्याक आमी देवाच्या उतरान जे प्रकाशनाचें पुस्तक 22 आनी 21 जें निमाणें उतर आसा पळय तें जावन आसा आमेन. हें आमी अशें पळोवंक जाता पळय सुरवातेक ओरोंबाक तो देव ओरोंबाचो आनीक प्रकाशनाच्या पुस्तकान आमी तें शेवटाक तो आपल्याची सायन मारून तो हांव शेवट आनीक शेवटाचो देव अशें तो म्हणून आमकां थिंगा पळोवंक येता. आनीक तेजें प्रकाशनीचें पुस्तक 3 वोड 14 जर आमी नियाळ करीत जाल्यार आमकां ताका स्तुती आनीक आर्गां दिवंक आमी मुखार सरतलीं. आनी थिंगासर अशें बरयल्लें आसा जो आमेन, जो विश्वासी आनीक खरो साक्षी आख्खे देवाचे योजनेचो ओरोंब ताचो हो संदेश. आनी म्हणणेचें पुस्तक 8 आमी थिंगासर एक बाकीत केल्लें उतर आसा. म्हणणेचें पुस्तक 8 वोड 23 आनी 24. सुरवातेक तावन पृथ्वी रचून येवचे आदीं काळां युगां तावन हांव थीर आसलो. समंदीर अजून नासलो, घसघशीत उदकाच्यो झरी अजून फुटोंक नासल्यो, पूण हांव आसलो. आनी मुखार वोड 30 आनी 31 म्हणटा एका हुशार वस्तादा परी हांव ताचे सांगाता आसलो. दिसपोटी ताका संतोश बरीत करतालो. सगलो वेळ ताचे मुखार खेळटालो. ताणें रचल्या संवसारांत खेळटालो. मनशाचें पुता धुवा मदें आसूंक हांव मुरगडटालो. तामील ही भाशा म्हणटा पळय ती आपल्याचें एक व्हडपण करता की ती सारकी चड पुर्वजांची आदली ती भाशा म्हणून. पूण आमचो देव तो जावन आसा पळय ह्या ब्रह्मांड रचून येवचो आदीं तितलो पुर्वज जावन आसा पळय तो ताका खरेंच म्हणल्यार एक सुरवात म्हणटा पासून ती ओरोंब आमकां सांगूंक जायना केन्ना पळय ती. तो ह्या संवसाराची बुन्याद घालचे पयलीं आनीक आसा
आनी तो सासणाच्या सासणात टाकता तोच जावन आसा ओरोम आनी तो शेवट. ताणें हें सगलें रचून हाडलां. देवाच्या भुरग्यानो, तुवें ही भावार्थाची उचारणी तुवें दाविदा सांगाता अशें तुवें म्हणूंक जाय. स्तोत्र 23 आनी वोड 6 तो म्हणटा, सगल्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया मोया म्हाका सोडची ना. सोरेस्पराच्या घरांत सदां काळ म्हजें ठिकाण. आनी मियाळ कोर मातयो 22:19-4 म्हणटा, सुरवातेकूच ताणें तांकां रोचली, दादलो आनीक बायल. आमेन. सकाळचें वाचप एस्ताचें पुस्तक 9 आनी 10. सांजचें वाचप 2 इतिहास 7:1 ते 21. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदां काळ तुमचेर आसूं.